ही गोंयांतली सगळ्यात व्हडली जात्रा म्हणटा ती कशा प्रकारे दर वर्साक ह्या देवीचे भक्तगण सादारण 700 ते 800 वाडटा. जो आम्ही अभ्यास केलो 1995 आम्ही सगळे ते लिस्ट काढले जितके धोंडा आणि तेन्ना आमकां 95 800 वाडटा अशें दिसलें आनी आमची पावती काडटा जात्रे दिसा नव्या धोंड पळय फक्त नव्या धोंडाची जुन्या धोंडाची काडिना. आणि प्रत्येक एका धोंडा फाटल्यान सादारण म्हणटा ते 3 ते 4 मनीस येतात म्हणजे फूल तेजी फॅमिली येता. म्हणजे तुमी अभ्यास करा 1995 आतां 2025 आणि 5 29 वर्साचे हजारांनीच हिशोब करा. तेन्ना 70,000 धोंड आसले त्या 1995 आतां अंदाज सादारण लाखाच्या भायर एक्झॅक्ट सांगूंक शकता पूण लाखाच्या वयर. सो हाची परंपरा जी आसा म्हणजे प्रथा आसा ती प्रथा एक आख्यायिका आसा की ती देवी घाटा वयल्यान आयली आनी मया रावली. सो ताजे उपरांत सगळे कडेन कितें आसा एक्झॅक्टली जेन्ना पळय ती घाटमाथ्या वयल्यान येयली म्हणजे मोल्ल्या मागीर मावळिंग्या दिवचलेचे मागीर मया आनी दोगांच्या मदीं वडण्यार म्हणून एक स्थळ आसा म्हणजे मयाचोच सीमा त्या सिमेचेर ती रावली आनी मागीर प्रत्येकानी आपापल्याक जो गांव आवडटा त्या प्रमाणे ती आपापल्या त्या गांवांत गेली. लयराई शिरगांव येयली, मामाय मुळगांवा गेली, मागीर केळबाय मया गेली आनी तांचो खेतोबा आसा तो वांयगण ह्या गांवांत गेलो. एक म्हापशा गेली मिराबाई म्हणून आनी एक अंजदीव बेटाचेर आसा आनी एक आमची पाताळान गेली अशी आख्यायिक आसा आदारिपा. काका एक गोष्ट आसा की ही जात्रेची सुरवात कारण खूब जाणांक खबर ना की सुरवात केन्ना जाता कशी जाता. जात्रेक सगळे जाण पांया पडून वयता पूण जी सुरवात जाता आनी जी प्रथा हांगासर जाता न्ही ताजे बद्दल कळटा. आमची जात्रेची सुरवात म्हणटा ती वैशाख शुद्ध प्रतिपदेक जाता म्हणजे काल पासून सुरवात जाली. गणपती स्तवन म्हणजे गणपती शारदा करून आमी सगळे हे ग्रामस्थ चौगुले मंडळी आनी भक्तगण सगळे देवीक प्रार्थना नमन करता आनी आयज फाल्यां आनी परवा अशे 3 दिवस नाट्य प्रयोग आसता आनी चवथे दिसा होमखंड म्हणजे देवीची जात्रा आनी फुडले 4 दीस आसता ते कौलोत्सव जे असंख्य भावीक देवीचो हातसून आपल्याक कौल मेळचो म्हणून तो 4 दीस कौल प्रत्येकाच्या दारान षोडशोपचार पुजा जाता आनी प्रत्येक पयली घरच्या मालकाक कौल दिता मागीर बाकीचे जे भक्तगण येयल्ले आसा तांकां सगळ्यांक कौल दिता. अशे 4 दिवस कार्यक्रम जाता आनी सगळ्या घरांत भोवले की मागीर देवी मंदिरांत वाजत गाजत येता. असो हो 5 दिवसाचो हो जत्रोत्सव आसता. पूण पेट बीन येता हांगासर. पूण हे जात्रेची सुरवात सादारण जेन्ना पळय मुळगांव आमची महामाय आसा त्या जात्रे दिसा पयलो हे आमच्या होमखणाक बरो पडटा. जात्रे दिसा मुळगोच्या जात्रे दिसा पयलो बरो आनी मागीर अष्टमीची चैत्र शुद्ध अष्टमी मया म्हाल्याची जात्रा जाता. त्या दिसा जो कळस घेणारो मूड आसता ताका कौल दिता आनी होमखणां आनी ते मागीर त्या दिसा पासून तेंचें व्रत सुरू जाता आनी सादारण ही आतां अमास जाली. अमाशेच्यान नवे धोंडपाय जाता तेंचें व्रत सुरू जाता. त्याच्या पयलीं चैत्र वद्य अष्टमी जे आमचे 22 ग्रामस्थ चौगुले आसता जे सगळे कार्य देवीचे करता तेंचें व्रत सुरू जाता. हांगा पेटू येता दिसता न्ही. ती जात्रे दिसा दनपारच्या ह्या टायमार येता 12-12:30 दरम्यान. खंयची येता पेट आमची देवीची लयराईची. त्याच्या पयलीं कवळास येता वांयगणेसून आनी मयेच्यान. देवीची भाऊ भगिनी थंयचे ते ग्रामस्थ चौगुले आसता तेंचे ते घेवन हांगर कवळास येता आनी मागीर जात्रेक सुरू जाता. तेच्या पयलीं सकाळीं हो कलश पळय आमकां दिसता देवळान भितर ते कलशांतले तीर्थ वर्सांतल्यान एकदां काडटा ते आनी प्रत्येकाच्या दारान पाट आनी पेलो दवरलेलो आसता आनी त्या पेल्यान आमी ते तीर्थ घालता आनी ते तीर्थ घेतले की परत आनी न्हांव नुवल्यांनी कांय घेवपाची गरज ना. ते तीर्थ घेतले की शुद्ध जाता कळ्ळें. असो त्या तीर्थाचो चमत्कार आसा आमच्या देवीच्या. हांगासरले जो होमखंड आसा ते आख्खे जगान फामाद आसा कारण सगळ्यान व्हडली जात्रा आनी येदे व्हडले होमखंड आनी खंय पेटना. सो ते होमखंड ची म्हणजे पेटोवपाची हे जी आसा न्ही प्रथा तितलीच कडक आसा. कडक म्हणजे फक्त देवी आपल्या वयर कलशा वयलो फक्त फुलाचो प्रसाद तेजेर घालता आनी तो अग्नी पेट घेता असो हो चमत्कार आसा. आमी थंय केरोसीन वापरिना किंवा पेट्रोल वापरिना खंयचे तुमी काडी वापरिना कांयच ना. फक्त तिजो फुलाचो कळाचो प्रसाद उडयता आनी तो अग्नी पेट घेता. फक्त चंद्रज्योत म्हणून आसता तिच्या त्या हेजेर ती पेटता सगळो. हय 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 हय.
कितकोय पावस पडो कितें पडो कांय फरक पडना. कोविडाच्या वेळार भरपूर पावस पडलो, थारात नासलो, पूण त्या फुलाच्या पाकळेन पेट घेतलो. दोन दीस कंटिन्यूस लांकडां भिजली सगळी. बरोबर पावसान. फक्त तिजो चमत्कारान तो पेट घेता, अशी आमच्या देवीची आख्यायिका आसा. You are watching